सगळीं उबी रावया. याज्ञिक सेवक भितर सरतना आमी गायन करुया A7 पेज 4. आमी तिसरो श्लोक गायतले. Sorves poraco porvur, surdungra poros vordo. Sorves porace mundir, soglia poros uns vorte. Devacha dongrar zuruya, tacha mundira Zomuya, Devacha Dongran Zoruya, Tacha Mundiran Zomuya, Devacha Dongran Zoruya, Tacha Mundiran Zomuya, Devacha Dongran Zoruya. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावीन आमेन. आमच्या बापाची आणि आमच्या सर्वण राजदूत क्रिस्ताची ओळख दिसान दीस वाडचे खातीर पवित्र आत्म्याची कृपा तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. मोगाच्या भावा भयणींनो, आयज बागयोंत आंतोनीच्या तेरेसेनाचो दुसरो दीस आनी आयचो विशय जावन आसा बागयोंत आंतोनीची विनवणी प्रामाणीकपणाचें जिवीत जियोया. मनशाचें तारण जावंक देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू आपले भविश्यीक जिवीत बरें करीत गेलो. वेता थंय ताणें मोग, काकलूत, दोयाल, बोगसणें, न्हीद आनी शांती परगटली. मनशाक प्रमाणीक जिवंक शिकयलो. तर जेजून दाखयल्ली वाट आमी चलुया आनी प्रामाणीकपणाचें जिवीत जिवंक आमकां आदार दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान मागतना हे त्रेसेन पेटयता रॉक आनी आल्सिरा फेर्नांडीस हांच्या कुटुंबाचेर बागयोंत आंतोनीचे मजतीन तांकां देवाच्या आशिर्वादान बोर म्हूण मागुया. तशेंच आख्खी पवित्र सभा बागयोंत मासरी आनी पेद्रू ह्या रॉक साक्षांची परब समारंभता. आमी दर एकली बागयोंत आंतोनीचे विणवणेंत मासरी आनी पेद्रूचे विणवणेंत प्रामाणीकपणान जियोंक ह्या मिसाचे भेटेन देवाचो आदार मागुया. आनी मिसाची भेट आमकां दर एकल्याक कृपे बरी जावंक आमी सगळीं पातकी वळखून घेवन दोनया देवा लागीं बोगसणें मागुया. बरोबर देवाचे काकुतीक उलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सरपळयदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोलान चिंतून तोंडान उच्चारून वायदा दारूंक बरें सोडूंक हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या सोद बागयोंत सुद्दां सांकवार बरे सगळ्या आनी भोगता आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमचे आसरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन.
संसारी सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवाचे शेरे तू संसाराचे पाप काटाय आमची काकलूत कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया सर्वेस्परा बागयोन मासरेनान आनी पेद्रून भावार्था बसत धिरान आपलो जीव दिलो ताचे देखीन आनी मागण्यांत आमचोय भावार थीर कोर आनी तुजे जिवे साक्षीदार आमी जावंक तूंच आमकां बोडान बोर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव बेतम्याच्या सांगाता जी येता आनी राजवत चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. बागयोन पेद्रोचे दुसरे चिटी वेले वाचप. प्रितीच्यानो मोलो भागटे जावं नाच जातोले आनी सृश्टीचे दातू लासून कोट्टोले तो देवाचो दीस वेगी पावू म्हूण आशोन रावात आनी सगळे हे भाशेन सोंपतले म्हणटूच तुमचें जिवीत पातकावीन आनी भोक्तिवंत जावंक जाय आनी नव्या मोलबाची आनी नवे प्रितुमीची वाट पळयत हांव कित्याक अशें देवान आमकां भास दिल्या थंय प्रमाणीकपण वचतलें देखून भोव प्रितीच्या भावा भयणीनो तांकां तितले उमेदीन निश्कळपणांत आनी गुन्यांवा विणे जिवंक वावरात ताका रावतना तुमी ताका शांतीन मेलच्याक आमच्या सर्वेस्पराचे मात्मेपण तुमचे सोडवणे खातीर म्हूण समजात देखून तुमी भोव मोगाच्या भावा भयणीनो तुमकां हांवें शिटकायल्या म्हणटूच चोत्राय दवरात ना जाल्यार नोश्ट्या मनशांची वांकडी वाट दवरून तुमी तुमचें तीरपण सांडून वेशात उरफाटी आमच्या सोम्या आनी सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी ओलोक तुमचे सोवे वाडूं दी ताका मोहिमा आतां आनी सासनाक आमेन. देवाचे उतोरे आमचो जबाब सर्वेस्परा पिणगेचे पिणगेक तूंच आमचो आसरो म्हणुया सर्वेस्परा पिणगेचे पिणगेक तूंच आमचो आसरो. पर्वत रचून येवचे आदीं प्रितूम आनी संवसार उत्पन्न जावचे आदीं सासना तावन सासना पर्यंत तूं देव जबाब सर्वेस्परा पिणगेचे पिणगेक तूंच आमचो आसरो. मनशाच्या पुतां दुवानो चलत परतून हे एकाच उतरान मनशाक तूं परतून मातयेक धाडटाय कालचो दीस येवन गेलो रातचो एक फार सोडून वेता अशें तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां जबाब सर्वेस्परा पिणगेचे पिणगेक तूंच आमचो आसरो. कितलीं म्हूण वर्सां आमी वाचतेल्या सोदतोर आनी बोल भलायकी आसल्यार ओयशी आनी चड करून ती दुखीन भरलेली वो पोकोल सॉट करून सोरतात आनी आमी नाच जाता जबाब सर्वेस्परा पिणगेचे पिणगेक तूंच आमचो आसरो. दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कोर दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोषान आमी उल्हासी कोर. तुज्या चाकरां खातीर तूं कितें करूंक शकताय तें तांकां दाखय
तांच्या भुरग्यांचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश फाकून दी जाबा सर्वेस्परा पिणगेचे पिणगेक तूंच आमचो आसरो. उद्गार. Soy sorbes borak, soy sorbes borak, soy, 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 soy. Soy sorbes borak, soy sorbes borak, soy, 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 soy. वर्तो बाप जेजूचो मोहिमेवंत देव आमचो तुमचे मोत उजवाडाव. तुमच्या आपावण्यांचो कितलो उंच बोरवासो उगडापो तुमकां जाव. Soy sorbes borak, soy sorbes borak, soy, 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 soy. Soy sorbes borak, soy sorbes borak, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. फारिझीवांतल्या आनी हेरोदीच्या पक्षवाद्यांतल्या कांय जाणांक जेजूक उतराक सांपळावंक ताजेशी धाडले. तांणी लागीं सरून अशें म्हणलें, गुरुजी, तूं सत्यवंत आनी तुका कोणाचीच भिडा ना म्हूण आमी जाणो. कित्याक तूं लोकांचें तोंडाक पडोवन तूं कांयच करिनाय. देवाची वाट खरेपणी तूं शिकयताय. तर शेजाऱ्याक पट्टी फारीक करूंक येता की ना? आमी ती फारीक करची की ना? तांची नाड विद्या ओळखून जेजून तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका फास मांडूंक सोदतात? 1 दिनार म्हाका दियात. ताणें तो हाडून ताका दिलो आनी ताणें म्हणलें, हें रुपणें आनी बरोवप कोणाचें? ताणें जबाब दिलो, शेजाऱ्याचें. पोती पाडून जेजून ताका म्हणलें, तशें जाल्यार शेजाऱ्याचें तें शेजाऱ्याक परतून दियात आनी देवाचें तें देवाक दियात. आनी हें आयकून ते अजाप जाले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाचें न्हू? प्रमाणीकपण म्हणटात तें आज कितें तें जेजू आमकां हाचे शुभ वर्तमानांत दाखयता. शेजाऱ्याचें तें शेजाऱ्याक दियात, देवाचें तें देवाक दियात. तोंड पळोवन न्हय पूण कितें सारकें तेंच करूंक आपयता. एक फावट खंय एक ग्रेस्त मनीस, निड्डूकायेन भरलेलो मनीस तो, जेन्ना ताका तांचें भुरगें जालें आनी ताजी पोतीन ह्या भुरग्याक घेवन आयली, हो निड्डूकायेक लागून हो ग्रेस्त मनीस हें भुरगें आपणाचें न्ही म्हूण नाकारूंक लागलो. ताजे पोतीनीन जायते भासांनी ताका समजावंक प्रयत्न केलो. सगळे आपल्या लागीं आसा ते उपाय सोंपल्या उपरांत तिणें भाग्यवंत आंतोनीक उलो मारलो. ती आनी तिची आवय भुरग्याक घेवन भाग्यवंत आंतोनीशी गेली आनी आपली दूख तेणें भाग्यवंत आंतोनीक सांगलें. कशे भशेन आपलो घोव ह्या भुरग्याक मानून घेना आपलें म्हूण. भाग्यवंत आंतोन हूंय तांचे बरोबर आयलो. ह्या मनशाक साबार वरां ताणें समजावंक प्रयत्न केलो आनी एके घडये हूंय ह्या भुरग्याक घेवन ही नर्स ह्या भुरग्याची काळजी घेताली, ती त्या कुडान भितर सरली आनी तेन्ना
भागयोन आंतोनी त्या भुरग्याक म्हळें सुपुल्लें तें परस्परें न्हय. हांव तुका जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सांगता, तुजो बापूय कोण तो सांग. In the name of Jesus, I tell you, proclaim who is your father. आनी ह्या भुरग्यान खंय आपल्या बापाय वाटेन बोट दाखयलें आनी दीस इज माय फादर म्हूण तें भुरगें उदगारलें. उलोवपाक तांक आसलें भुरगें न्हय तें, ल्हानशें बाळ तें. पूण प्रामाणीकपण दाखोवन दिवचे खातीर देवा बापान भागयोन आंतोनीचे विणवणेंत तो जीव आसतनाच ही मिलाग करून दाखयली. आनी सांगतात की हो बापूय दुखांनी रडलो खंय आनी आपल्या भुरग्याक वेंगयलो. भागयोन हातून प्रामाणीकपणाचो नमुनो आपल्या जिवितान करूंक जाय तितलेंच केलें, उणें करूंक ना, सुबेज करूंक ना. ज्या वेळार देव ताका भेटलो, देवाचो अनुभव ताका मेळ्ळो, देवाचें जिवीत जिवंक तो वावुरलो. प्रामाणीकपणांत आपली जिविताची यात्रा ताणें केली. प्रामाणीकपणांत जिवप म्हळ्यार 3 वस्तू करप. प्रामाणीकपणांत जिवप म्हळ्यार देवाची आज्ञा घेवप. देवान आमकां नेम कायदे दिल्ले आसात, ताची वाट तांकूंक ताणें आमकां एक कार्यक्रम दिल्लो आसा. आमचें जिवीत कंट्रोल करूंक न्हय, पूण आमचें जिवीत सुफावळ करूंक. ह्या संवसारांत जियेतना आमी ताजी मनशां म्हूण दाखोड करूंक. पयल्या क्रिस्तांवांक द वे म्हणत, ही ती वाट म्हणत, कित्याक ताणें जेजूची शिकवण आपणायली. जेजूचो नेम कायदो एकामेकाचो मोग करात असो हांवें तुमचो कायला हें तांणी आपल्या जिवितांत पाडलें. देखून ताका ही ती वाट द वे म्हणटाले. आनी हें असलें जिवीत जियेतात तीं प्रामाणीकपणान जियेतात. दुसरे सुवातेर प्रामाणीकपणान जिवप म्हळ्यार खुर्साक वेंग मारप, आप खोशयेन खुर्साक वेंग मारप. कित्याक जायते फावटी प्रामाणीकपणान जियेता तो मनीस हाका नाखाण्णी येता. ताका जायतीं जाणां मानून घेनात, ताचेर आरोप घालतात, ताका पिडापीड दितात, फोर्सार कोत्तात ती वाट सोडूंक. भागयोन पावलूक आनी ताच्या सांगात्यांक पेद्रूक कितलेच फावटी सुदैवानी तांकां हुकूम घालो, तुमी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी परगटणी कोचचे नात, तो पुनर्जीवन जाला म्हूण सांगचे नात. तुमी ताच्या नांवान कोत्ता ती बरेपणां बंद करात. जेजूकूय पेखोवणी दिताना ताका बंद केलो. जेजू बापाक जाय ते आपल्या जिवितान कोत्तालो, तेन्ना जायते जाणांक आडखोड जावंक लागली. हाचे शिव तो मनाक ताका फासाक घालूंक आयिल्ले, नाड बुदी घेवन आयिल्ले. तो बरें कोत्ता देखून, तो बापाची खोशी कोत्ता देखून बरें कोत्ता, ताचे पाठीर येताच. पूण पाठीर येता म्हूण फाटीं सोदता तो देवाक लायक न्हय. खुर्साक वेंग आप खोशयेन वेंग मारून शेवट पर्यंत वेता तो देवाक मानवता. प्रामाणीकपणांत जियेता तो मनीस खुर्साक वेंग मारता. आनी तिसरे सुवातेर प्रामाणीकपणान जियेता तो मनीस संवसारांत खोमीर जाता. आमकां देवान क्रिस्तांवांक विंचून काडल्यांत. संवसाराची मनशां कशीं जिवंक न्हय, संवसारांत आसून संवसार नवो करूंक.
आमकां देवान आमच्या प्रामाणीक जिविता वरवीं नवी संस्कृताय बांदून हाडूंक आमकां आपयल्यांत. आनी नवी संस्कृताय म्हणटा ती मोगाची संस्कृताय, बोगसण्याची संस्कृताय, पोरवाशान भावार्थान जेवपाची संस्कृताय. भोव करून ह्या काळांत जेन्ना सगळी उत्सवमणाय भितर सरल्या कोरोना व्हायरसाक लागून, ह्या काळार भावार्थान बोरवाशान जेवंक, मोगान एकामेकाची सेवा करूंक, असली संस्कृताय सांबाळूंक आमकां आपयल्यांत. आमची जायतीं भावां भयणां ह्या काळांत सेवा दितात, आपलेच पयशे मोडून एकामेकाच्या आदाराक पावतात, आपलो भावार जियेतात. नांवा खातीर करिनात, कायद्या खातीर करिनात, पूण देवाक मानवता म्हूण ती कोत्तात. आज आमकांच विचारुया, कोणेक आमी जायते फावटी जायतें बरें कोत्ता, दुसऱ्यांक दाखोवंक देवाक मानता तें म्हूण कोत्ता. जेजून कितेंय केलें जाल्यार नांव चडोवंक केलें ना, चुचुऱ्यांक लागून करूंक ना, पूण देवाक मानता तेंच केलें. आनी देवाक सदांच बरें तेंच मानता. आमी बरें तें समजूंक देवाचो उजवाड मागुया आनी बरें तें अडकोल्या उपरांत तेंच जिवितान घालूंक देवाची कृपा ह्या मिसाचे भेटेन मागुया. आनी प्रामाणीक जिविता वरवीं आमी सगळीं भाग्यवंतपणाचे पावणे जोडूंक पावूं आनी ह्या संवसारांत जियेतना एकामेकाक बरेपणांत आमी आदार दिवंक पावूं. सगळीं उबी रावया आनी कांय आमची मागणी देवा मुखार ह्या वेळार दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी कसलेय अवघड परिस्थितींत देवाचेर सदांच बाबात ठेवूंक आनी प्रामाणीकपणाचें जिवीत जिवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. हे कोरोना व्हायरस पिडेक लागून जायते दोतोर आनी सायंटिस्ट रिसर्च करतात एक वखद सोदून काडूंक. तो तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड फावो जावंक तांच्या वावराक येस मेळूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. आमच्या जिवितान आमी सदांच देवाचे येवजणेक उक्ते आसूं आनी देव दाखयता ते वाटेंतल्यान प्रामाणीकपणान चलूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. आयचे त्रेसन भेटयता रॉकी आनी अल्सिरा फर्नांडीस. देवान तांच्या कुटुंबाचेर शुभम आशिर्वाद घातले पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणे कोतां तुका. ह्या वेळार आमची खासगी मागणी बापाक उबारुया. बापा मोगळा, तुज्या दोळायेन आमकां कितें गरजेचें तें तूं दी म्हूण मागता. प्रामाणीकपणान जिवंक तुजीच कृपा आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. मातयेचे भांगर करून शोधताय तूं एका सुत्रान. मातयेतून आमचे जिणे भांगर कर पवित्र आत्म्यान. दयाल बापा, बुद्धी पडान की कोलोग्या जिविताचे तुका वंता
आमचे वरदान, तुका वंदाव आमचे वरदान. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी तुमच्या देवाक सुरेस्फोर मानून घेवं. भोव पवित्र बापा, तुज्या बागेवन रोख साक्षांचो मासेर आनी पेद्रूचो उगडास करून ही देणी आमी तुका समर्पिता. ती तूं दोयाळायेन मानून घे आनी तीर भावातान तुजें नांव उच्चारूंक तुका साक्षी दिवंक ह्या बलिदाना वरवीं आमकां घोटाय दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचेय सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराथाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वयोशान आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सरकाळी आनी सरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मासरीन आनी पेत्रूच्या ह्या तुज्या रोग साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आपल्या रोगोत वारोवंक तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्या आमकां तूं गोट कोत्ताय. अशें ताच्या असोगतायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बोळ सोपुर्णायेक बोळ चडयताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भोंवल्या तुज्या वैभवा. स्वर्ग आनी संवसार भोंवल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी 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 तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचें नांव सर्वेस्पराचें नांव ताका जोय. सर्वेस्पराचें नांव सर्वेस्पराचें नांव उत्सर्गी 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 तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेंचारी ताणें उलो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पुंची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कांज. नव्यांनी सासणी कलराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें बारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वाडताचो गोड परगोचोया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला,
Gesù nowian jedolo, Gesù melo, Gesù żywon zala, Gesù nowian jedolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो वंडो निसुणीची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कुडरगांवच्यो तरी आमा सोमेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पितुमेचेर विस्तारलो रे तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां आमची इश्टागतींत मेलेल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोरीत मुखार मोड पडयोंक फावो कर. हांगा समाजाल्ल्या तुज्या पुता धुवांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन तुजे बरोबर भाग्योन दोन दुता आनी सरकारी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Amen. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. जेसून शिकयलेलें प्रार्थन बापाक उबारतना प्रामाणीकपणान जिवंक आमकां कृपा मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सगाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरोंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवाशानूच रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सरपातकांतली सुटोय आनी सरपाकांतली वाटाय. कित्याक राजवट ही बरी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी जे कुशे परमळे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचेय सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती वांटुया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचें पातोक काडटा ती. शिडेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदीच निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थना. सर बलिश्ट आनी भोव मोगाळ देवा, क्रुसाच्या गुटाची जानवाय
तुज्या रोग साक्षांक उदेशी विचित्र तरेन तुवें उगडापी केल्याय आनी खुर्सार जेजून भेटयल्या योजनाची गोठाय ह्या संस्कारान तुवें आमकां दिल्याय. हे गोठायेन विस्वाशीपणी ताचो पाटलाव करूंक आनी पवित्र सभेंत सोमेस मनशाचे सरवणे खातीर सगळे कुरपेन वावरूंक आनी आमचो जीव खर्चूंक आमकां कुरपा दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्वदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देबी घालुया. भाग्यवंतान तुमचे विणवणेक ह्या वेळार उलो मारुया. भाग्यवंतान तुजे नांवान आनी तुजे विणवणेंत देवान केल्ली विजमीत आयकून व्हडा बोरवाशान हांवूय तुजेशी फुडें येता आनी तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण खालतेपणी मागता. नोवान तुका भाग्यवंतान निर्मळकायेच्या लिली फुलां, नोवान तुका जानवायेच्या सागोरा, नोवान तुका देव मोगान पेटलोल्या शुभ वर्तमानाच्या धर्मदुता. कोर म्हजें जिवीत नितळ निर्मळ, भोर म्हजें मन जानवायेन, पेटोय म्हजें काळीज देव मोगान आनी देवाचें उतर सर भोंवतणी म्हज्या कन्यांनी परगटूंक म्हाका शिकय. भाग्यवंतान दुखेस्तांच्या बुजवणारा तुजी दयाळ नदर म्हजेर घाल आनी पळय म्हजे दोळडीर आनी उपद्रे, उचकी आनी खोंती, भिरांत आनी आकांत. शेवेंगे आसलेल्या बाळगा जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर आनी मेळून घे म्हाका उपकार आनी म्हज्या उचक्या खोंतींतलो म्हाका निवार. हे देवाचे इश्टा, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे उजीर ओळखून घेता. म्हजें खोती बरीत काळीज तुका उक्तें कोत्ता आनी शेवेंगेन आयलो तोच बाळूक जेजू हे तुजे विणवणेंत म्हाका बोगसोण येतलो, गरज त्या कुडी आत्म्याच्या देळ्यांनी बोत्तलो म्हूण आस बाळगिता आनी बोरवाशान रावता. ओचोऱ्यांच्या भाग्यवंतांतून तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणनाय पूण सदांच पावूंक तूं राजी. तो तुजे पदवेदार मोजतीन मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी कोनवळाय, थोणाय आनी शांतीताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणीकाय आनी खालतेपण सदांच म्हज्या वडिलांच्या उतरा खाल चलूंक. आमच्या पाप सायबाक, बीस सायबाक आनी सगळ्या बिस्पांक आनी देव मुणेरांक तूं राख आनी सांबाळ. जेजू सारकें बरें गवळी तें जावं आनी ताज्या हातान घालेल्या हिंडाक स्वताच्या उजवाडाच्या मार्गात चलूंक तांकां मजत कर. आमेन. आमेन. शेवटाक आमी गायन करुया U33 पेज 248. Bawa boinino yeyat diat shabaski bogdan sogli bora borutun talio petator kristak zodi wondam so Dieu Soy Jesus, soy Jesus, soy di wondam so Dieu, soy di wondam so Dieu, soy Jesus, soy